स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, डिसेंबरची 20 आणि 8 तारीख आयतार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वस्प आणि कीर्तन. आज आमी जेजू मोरी आणि जुजे हांचे पवित्र कुटाम असो धबाजो संभ्रमता. तशेंच संवसारभर पवित्र दारांची धमपणी. पहिले वसाप सिराकाच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 2 तावन. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला आणि पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायला. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचे परीखफान दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आणि तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांबावक मेळटले. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. म्हज्या पुता, तुझ्या बापायच्या उतारप्रायेर तसो सांबाळ कर. तो वंशापर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्क जायत जाल्यारय तूं ताका सस्निकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपारवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयल्लो मायपास केदेंच विसरून वचना. बगार तुज्या पातकांचे परीखवण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचे उतार देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सोम्याक भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेस्तानी तुजे सगळे नंदन जातले. श्लोक. सोम्याक भियेतात आनी ताच्या वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन फळदायक दाखवली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वसतली. श्लोक. सोम्याक भियेतात आनी ताच्या वाटेन चलतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे भेंबिरांत आसलेल्यांक असले भाग फावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालो. सगळ्या तुज्या जिवितांत जेरुसलेमाचे सुबमपण पळोवंक तुका फावो जावं. श्लोक. सोम्याक भियेतात आनी ताच्या वाटेन चलतात ती सुभागी. दुसरे वसाप कोलोसे घरां बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 3 ओळ 12 तावन. भावा भयणीनो, देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कनवळ्याची, दयाळ्याची, दिनपणाचे, मोवाळायेची आनी सस्निकायेची काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसोवंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसाण्या परी जावं. पूण ह्या सर्व शेगुणां परस चड तुमचें तें आसूंक जाय मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाचे तुमी जाया. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खरे जानवायन एकामेकाक शिकया आनी भूतबळ सांगा. कीर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांत देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सक्कळ सोम्या जेजूचे नांवे करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. पत्नीनो, तुमच्या पतींक तुमी काळजया. सोम्यातय तुमकां ते सहाजले. पतीनो, तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन चलयनाकात. भुरग्यानो, सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया. हें सोम्या खरेंच मानता. बापायानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडायनाकात आनी ती बिजोड जावंक कारण जायनाकात. देवाचे उतार देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. हालेलुया. सामात्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 2 ओळ 13 तावन. ते गेल्या उपरांत सर्वेस्परस एक दूत जेजूक स्वप्नान दिश्टी पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतलों त्या पर्यंत थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर
हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राताराती इजिप्ताक भायर सरून गेलो आनी हेरोदीच्या मरण पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवादी मरिफा सर्वेस्परान म्हणलें तें, इजिप्तांतल्यान म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो. हेरोद मोर्तास सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडोवन सांगी लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायेलाच्या गांवाक फाटीं वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायेलाच्या गांवाक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचोंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नान ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गलिलिया नांवाच्या शारांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मरिफांत पडलें तें, ताका नाजरेथकर म्हणून आपयतले. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्ता.